न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यूज येत असतात। जे वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा। देशांचो फुडलो तपास चालू आसा। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका। तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा। युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव उषा जरावकर। गोंय मुक्ती दिसाच्यो समेस्त गोंयकारांक परबी दिवन हांव न्यूज रूम बुलेटिनान सुरवात करता। दिसभरात कितें घडलें हें आमी तुमकां रिपोर्टर, आमचे सब एडिटर, एंकर्स आनी सब एडिटर हांचे कडल्यान जाणून घेतात आनी हे दिसभरात कितें घडलें हाचो नियाळ आमी ह्या न्यूज रूम बुलेटिनांतल्यान तुमकां थोडे भितर पावोवपाचो यत्न करतात आनी जे पुराय बातम्यो आसात तो तुमकां विस्तारान पळोवपाक मेळटा साताच्या बुलेटिनात। तर आमी पयलीं वचुया सुशांता कडेन जाणून घेवया आयज दिसभरात कितें घडलें तें। सुशांत, सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांक मुक्ती दिसाची हुनहुनीत परबी। आयची एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सनबर्नाचेर एक म्हत्वाचें स्टेटमेंट केला। सनबर्न म्हणटा तो 31 तारखेर कसोच जावचो ना, 30 तारखे मेरेनच लास्ट जातलो। हे विशीं जर कोण वावडी पातळायत की 31 डिसेंबराक सनबर्न जातलो अशें म्हणून, तर ताचेर खर कारवाय करतलो अशी शिटकावणी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन दिली। दुसरी आयच्या दिसाची एक म्हत्वाची अपडेट अशी की मुक्ती दिसाचे कार्यावळीक आयज पत्रकारांक खंय तरी 100 मिटर पयस व्हरून दवरिल्ले। तांकां भितर कशेंच सोडलें ना। जेन्ना हे विशींची कागाळ पत्रकारांनी मुख्यमंत्र्या कडेन केली तेन्ना मुख्यमंत्र्यान जे संबंदीत पुलीस अधिकारी आसले तांकां सामकेंच उजरावन काडलें। मुख्यमंत्र्यान एक अशें उतर वापरलां, तें मात्र अक्कल आसा काय कितें की येदी व्हडली सरकारी कार्यावळ करता आनी ताका जर पब्लिसिटी मेळना जाल्यार कशें जातलें। तेन्ना सगळ्यांनीच हात वयर काडले। ह्यो सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो आमच्या साताच्या बुलेटिनान। सुशांतान आमकां 2 म्हत्वाच्यो बातम्यो सांगलेल्यो आसा। जो सनबर्न आसा तो 28, 29 आनी 30 डिसेंबराकच जातलो आनी जी दुसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार आयज रिपोर्टरां खंय तरी जेन्ना गोंय मुक्ती दिसाची कार्यावळ जाताली तेन्ना पयस दवरलो आनी ह्या संदर्भात मुख्यमंत्र्यान जे पुलीस अधिकारी आसलेले तांकां बरेंच उजरावन काडलें। आनी आतां आमी वचुया गौरीशा कडेन जाणून घेवया आयची म्हत्वाची बातमी। गौरीश, समेस्त गोंयकारांक 62व्या गोंय मुक्ती दिसाची हुनहुनीत परबी दिता। सद्या अंत्रूज म्हालात जो फोंडे राजीव कला मंदीर जे आमचे हे आसा थिएटर, तेजी परिस्थिती सामकी बाबत स्थितीन जाल्लेली आसा। थंय लोकांनी कलाकारांनी नाराजी उक्तायला की मुळाव्यो साधन सुविधा लेगीत थंय सारक्यो ना। रंगमंच त्याच बरोबर तांत्रीक दृश्ट्या हेर गजाली ज्यो कलाकारांक खातीर उपयोगाच्यो आसता त्यो थंय सारक्यो ना। त्याच बरोबर कला मोगी जे नाटकाचो आनंद घेवपाक थंय नाटकां पळोवपाक येता तेंच्या खातीर टॉयलेट, बाथरूम्स हे सुद्दां सामके बाबत दर्जाचे थंय आसा। परिस्थिती सामकी बिकट आसा अशी खंतत अंत्रूज म्हालांतल्या कलाकारांनी उक्तायल्ली आसा। अंत्रूज म्हाल हे गोंयच्या कलाकारांची एक खाण म्हणून वळखली वता। थंय खुबशे कलाकार अंत्रूज म्हालांत घडटात आनी थंयचीच जर कलेची वास्तू इतल्या बिकट परिस्थितीत आसा जाल्यार कलाकार फुडें कशें घडटले काय म्हणून असो कांय कलाकारांनी प्रश्न उपराशिल्लो आसा। त्याच बरोबर बाळे मुळावी भलायकी केंद्र जें आसा तें सामकें थंय तेजी साधन सुविधाच सारक्यो ना। तर ती 15 जानेवारी मेरेन आमकां दिवची अशें म्हणून आमदार एल्टनान मागणी केलेली आसा। तर अश्यो ह्यो बातमी आसा ज्यो आमच्यो 7 PM गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो। अंत्रूज म्हालांत आमकां वेगवेगळे कलाकार पळोवपाक मेळटात। तर पळोवपाक गेले जाल्यार राजीव गांधी कला मंदिराची अवस्था सारकीच वायट आसा आनी अशी गोंयांत वेगवेगळे कलाकार आसून तांकां खंय तरी साधन सुविधा सारक्यो मेळना। आनी जी दुसरी बातमी आमकां गौरीशान सांगली ती म्हणल्यार जे ग्रामीण वाठारांत बाळ्ळी भलायकी केंद्र आसा थंय मुळाव्यो सुविधा सारक्यो उपलब्ध ना। ज्यो गुरवार बायलो आसतात तांकां त्रास जातात आनी ज्यो एक्सरे मशीन आसा तेवूय थंय ना। सो सरकारान 15 जानेवारी पयलीं ह्यो तांकां सुविधा उपलब्ध करून दिवच्यो अश्यो थळाव्यांनी तशीच आमदारा सयत मागणी केल्ली आसा। आतां आमी वचुया वर्षा कडेन जाणून घेवया आयची म्हत्वाची बातमी। वर्षा,
आयची म्हत्वाची बातमी ती म्हटल्यार जशें तुमकां सुशांतान सांगलें की सनबर्ना खातीर खुबसो बोवाळ आमकां आयकुपाक येता आनी तेच प्रमाणे आयज आमी सगळे पत्रकार मेळून आमी नितीन वाल्सन नॉर्थ SP जो आसा ताका विचारले. ताणें आमकां अशें उत्तर दिलां की सनबर्ना खातीर एक कमिटी फॉर्म केलेली आसा आनी ती कमिटी हाचेर म्हणजे डिसिजन घेतली. जाल्यार ही कमिटी चार जाणांची आसा. ती म्हटल्यार मेंबर ऑफ सेक्रेटरी, गोवा पोल्युशन स्टेट कंट्रोल बोर्ड, मागीर सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस आनी एरिया डेप्युटी डायरेक्टर मेळोन आनी चेअरपर्सन मेळोन ही जी आसा ती कमिटी हाचेर म्हणजे कितें जातलें फुडें हाचो जो निर्णय आसा तो ही कमिटी घेतली. ताचे उपरांत जशें की आमी पळयतात खुबश्यो ड्रग्स केसीस आयकुपाक येता आनी मेळ्ळ्यात सुद्दां. जाल्यार सनबर्ना वक्तार सुद्दां ह्यो केसीस जावपाक जायना म्हणून सुद्दां म्हणजे पुलीस अधिकाऱ्यांनी ताची काळजी घेतल्या. ती म्हटल्यार ताचे खातीर एक स्पेशल तेंच्यांनी ड्रग डिटेक्टीव टीम नेमलेली आसा. जाल्यार ही टीम म्हणजे लोक कशा प्रकारे म्हणजे थंय येतात किंवा कोणी ड्रग्स घेवन थंय येवपाक जायना किंवा ड्रग्स थंयसर मेळपाक जायना ह्याची काळजी घेवपा खातीर तेंच्यांनी एक टीम नेमलेली आसा आनी ती टीम ताचेर लक्ष दिवन आसतली. कोणूच थंयसर कसल्याच प्रकारचे म्हणजे ड्रग्स किंवा कसल्याच प्रकारचे वेगळे अशे परिणाम जावचे ना सनबर्नाचेर आनी तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांचेरूय ताची काळजी घेवपा खातीर तांच्यांनी एक डिटेक्टीव टीम नेमलेली आसा. जाल्यार हाची सविस्तर बातमी तुमी 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक शकता. वर्षान आमकां खूब म्हत्वाची बातमी सांगलेली हा. हालीं ड्रग्साच्यो केशी वाडत आसा आनी खंय तरी ह्याचेर आळमंद हाडपाचो और सनबर्न खंय तरी बरो जावचो ह्या हेतान ती टीम नेमलेली आसा. आतां आमी वचुया रश्मी कडल्यान जाणून घेवया आयची म्हत्वाची बातमी. रश्मी. उशा सगळ्यान पयलीं जे आमचे गोमंतक टीव्हीचे विवर्स आसा तशेंच गोंयभरांतले म्हाज्या भावा आनी भयणींक हांव 62व्या गोंय मुक्ती दिसाची हुनहुनीत परबी दिता. आमचें अस्तित्व हे गोंयकार म्हणून आयज फक्त देशभरांत न्हू आमी संवसारभरांत फामाद आसा. जावं ती कला जावं ते आनीक खंयचें क्षेत्र आमी वयर सरत आसा. वेगवेगळी सरकारां गोंयान आयली आनी तेंच्यांनी गोंय घडयलो आनी आजुनूय गोंय घडटा आनी गोंय सकारात्मक पावलां मारता. खूब घटमूट जाला गोंय आनी गोंय स्वावलंबी म्हणजे स्वयंपूर्ण जाला. आतां हांव तुमकां आयची बातमी सांगता. आयज 19 डिसेंबराची कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळीन आयज CMन म्हत्वाचे मुद्दे अधोरेखीत केल्यात. पयलो म्हणजे तेणें CMन जें सांगलां ते जुवारी ब्रिजाची सिग्नेचर ब्रिज म्हणून आमी ताका वळखतात गोंयचो. सो जुवारी ब्रिजाची 2nd लेन ऑन 22 डिसेंबर ते उक्ती करतले लोकां खातीर. सो ही सदींच चर्चेचो विशय आसलो उशा की जुवारी ब्रिजाची 2nd लेन केन्ना उक्ती जातली. कारण वेन इट कम्स टू ट्रान्सपोर्टेशन जावं येरादारीचें जें आसता पळय तेन्ना तो ब्रिज खूब इम्पॉर्टंट. तो नॉर्थ आनी सावथ गोवाक कनेक्ट करता. सो ही पयली बातमी. सेकंड थंय रिवॉल्विंग रेस्टॉरंट येता त्याच्या खातीर 270 कोटी रुपया जुवारी ब्रिजाचेर येतले. सो 270 कोटी रुपया सरकार खर्च करता आनी तेचो फावंडेशन स्टोन 22 डिसेंबराकूच घालतले. प्लस पर्वरी एक एलिवेटेड रोड येता तेचोय जो फावंडेशन स्टोन आसा तोय त्याच दिसा घालतले म्हणजे 22 डिसेंबराक. ही म्हत्वाची घोशणा आयज मुख्यमंत्र्यान केल्या. दुसरी केल्या गोंय मुक्ती दिसाच्या जेंच्यांनी म्हणजे पळोवंक गेल्या की फ्रिडम फायटरांचे जे भुरगे आसात तांकां सरकारी शिरविश्यो मेळटात. खूब वर्सां पासून ही पेंडींग लिस्ट आसली. लिस्ट फुगत वयताली म्हणजे ती तशीच आसली. सो ती ह्या सरकारान ती खूब कमी केल्या आनी ऑलमोस्ट बाय 26 जानेवारी सगळ्या जे उरल्यात फ्रिडम फायटरांचे भुरगे तांकां जॉब दितलो अशें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिलां. तिसरे जे म्हत्वाचो पॉयंट तेंच्यांनी सांगला तो आर्थीक दृश्टिकोनांतल्यान गोंयाची GDP सदींच म्हणजे वेन इट कम्स टू इकॉनॉमी हो सदींच चर्चेचो विशय आसता जावं अभ्यासाचो विशय आसता. गोंयाची GSDP 33% वाडल्या आनी GDP 30% वाडल्या कंपेर्ड टू 2019-20. सो ही आमच्या खातीर खोस उक्तावपा सारकी गजाल आसा कारण गोंय अर्थीक रित्या सक्षम जाता. खण वेवसाय बंद पडल्या उपरांत गोंयचें कितें जातलो हो प्रश्न सदींच आसतालो पण ना ह्या सरकारान ते करून दाखयलां आनी गोंयाक घटमूटूय केला अर्थीक रित्या. तिसरे म्हत्वाचो युथांक स्किल्ड करून 40K एम्प्लॉयमेंट म्हणजे 40,000 परस चड नोकऱ्यो तरणाट्यांक दिवपाचे आनी जे तरणाटे गोंयान आसात तांकां जॉब्स दिवपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिलें. सो खुबशे अशे म्हत्वाचे विशय. तितून आनी एक लक्षांत म्हाज्या येता तो कार्बन एमिशन म्हणजे गोंयाक पर्यावरण पुरक दवरचें सैम 5वो चार दवरचो. गोंय सदींच हिरवे 5वे चार आनी अशें दोळ्यान भरपा सारकें अशें सुंदर रावचें म्हणून कार्बन एमिशन करपाचो म्हणजे कार्बन विरयत करपाचें
खातीर वेगवेगळे सरकारान हे निर्णय घेतला. बाय 2050 मेरेन गोंय तुमकां सारकें परत कार्बन विरयत पळोवपाक मेळटलें. सो ही मोख सरकारान दवरल्या आनी लोकांकूय अपील केल्या की तुमी हें करपाक हेल्प करचें. तुमी कशें हेल्प करतले जाल्यार EV गाडयो घेवन तुमी आनीक कशें हेल्प करना प्रदूशण करिनासतना तुमी प्लास्टीक थांबोवंक शकता, कपड्याची पिशवी वापरूंक शकता. सो प्रदूशणाक जंय जंय घटमूट जावंक शकता ते तुमी करा आनी कार्बन जे म्हणजे जेतूनसून कार्बन भायर पडटा त्यो वस्तू टाळा अशी अपील लोकांनी केला. कारण ही प्रत्येकाची जबाबदारी, फक्त सरकाराची न्हू, भौशीक जबाबदारी. सो हे अपीलूय आमी तुमकां गोमंतक TV वतीन करता की येस लेट्स गो अहेड आनी गोंयाक आमच्या अशेंच पांचवेचार दवरया. सो अशे साबार मुद्दे आहात जे तुमकां आमकां सादाच्या बुलेटिनान आमच्या पळोवपाक मेळटले. ह्या शिवाय आनी एक जी म्हत्वाची बातमी आसा ती येता दाबोळे माटवेची. दाबोळे माटवेन कांय दिसां पयलीं म्हणजे टू बी व्हेरी स्पेसिफीक 29 नोव्हेंबराक कॉन्टॅमिनेटेड बाय मेळल्यो सगळ्यो प्रदुशीत पेट्रोलाच्या घटकान. सो ते आतां ऑलमोस्ट म्हयनोभर जालो म्हणजे 25 दीस जाले तरी ते घटक कमी जायनात. आनी जी जुवारी जी कंपनी आहा पेट्रोलाची ती हेचेर कांयच जाय तशी कारवाय करिना. सरकाराचे भितर कितलें लक्ष आसा काय ना जावं कोण अडचणी हाडटा खबर ना, पूण थंयचे लोक भियाल्यात. आनी आतां पंचान अशें सांगलां की हे खूब जालें. नीलम नायक जी थंयसली पंच आतां तिणें एक लेटर केला PMO प्रधानमंत्र्याच्या कार्यालयाक आनी केंद्रीय पेट्रोलियम मिनिस्ट्रीक आनी हो प्रश्न जाता तितले बेगीन सुटावो करा अशें सांगलां. सो ह्यो सगळ्यो बातम्यो गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हत्वाच्यो आसा आनी ह्यो बातम्यो तुमकां आमच्या 7च्या बुलेटिनान आयज गोमंतक टुडेन पळोवंक मेळटल्यो. तुमी मुजरत पळोवच्यो. येस उशा. रश्मीन आमकां बरी म्हत्वाच्यो 2 बातम्यो सांगल्यो आनी त्यो तुम पुराय विस्तारान पळोवच्यो 7च्या बुलेटिनान. आतां आमी वचुया दिप्ती कडेन जाणून घेवया तेजे कडेन आयज खंयची म्हत्वाची बातमी आसा. सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक 62व्या गोंय मुक्ती दिसाची उर्बेभरीत परबी. म्हजे कडेन जी बातमी आसा ती म्हणजे भारतान पयलेच खेपेक आयोजीत केल्ले खेलो इंडिया पॅरा गेम्साचो समारोप सुवाळो कालूच म्हणजे सोमाराक जाल्लो आसा आनी हातूंत 39 भांगरा पदकां, 39 रुपया पदकां तशेंच 26 काश्या पदकां घेवन हरियाणा हे राज्य जे आसा गुणतक त्यात सगळ्यांत पयल्या क्रमांकाचेर आसा आनी बरी कामगिरी केल्ली आसा हरियाणाच्या खेळगड्यांनी. 10 डिसेंबराक सुरवात जाल्ले ह्या सर्तीत सुमार 1500 खेळगड्यांनी वांटो घेतिल्लो आनी हरियाणा उपरांत दुसरे सुवातेर उत्तर प्रदेश आनी तिसरे सुवातेर तामिळनाडू हे राज्य आशिल्ले. ही दिप्तीन आमकां बरी स्पोर्ट्साची बातमी सांगलेली आसा ती तुमी मुजरत पळोवची टॉप 25. आतां आमी वचुया उत्तेजा कडल्यान जाणून घेवया आयची म्हत्वाची बातमी. उत्तेजा. सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक गोंय मुक्ती दिसाच्यो हुनहुनीत परबी. आयची म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार 2 दीस पयलीं सरकारान बरी कामगिरी केल्ल्या खातीर मुख्यमंत्री पुलीस आनी उजो दळाच्या अधिकाऱ्यांक मुख्यमंत्री पदकां जाहीर केल्ली. ह्या पदकांचे आयज गोंय मुक्ती दिसा निमतान आयज मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी वांटप जालें. वट्ट 7 पुलीस अधिकाऱ्यांक आनी 3 उजो दळाच्या अधिकाऱ्यांक ही पदकां ह्या पदकांचें वांटप केलें. ही सविस्तर बातमी तुमकां आयच्या 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. आमचे सब एडिटर, रिपोर्टर, एंकर्स सगळ्यांनी तुमकां हो ल्हानसो नियाळ दिल्लो आसा. आतां तुमकां ह्यो विस्तारान ज्यो बातम्यो आसात त्यो 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. यस सयत हांव उशा जरावकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता ज्याकडे न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांची समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.